म्हापशा अनसा भाटात 20,000 स्क्वेअर मीटर जमीन बळकावपाची केस उक्ताडार रजिस्ट्रार ऑफिसात रजिस्टर बुकात प्रॉपर्टीच्या व्यवहाराची नोंद थंब बुकात ना दुबावित पोलिसांच्या हाताबाहेर। जलशक्ती मंत्रालयाकडच्यान म्हादय ट्रिब्युनलाक 1 वर्साची मुदतवाढ 20 ऑगस्टान मुदतवाढ लागू पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्टांचो मुदतवाढीक येवकार। केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणीच्या चलयेच्या गोंयांतल्या बार अँड रेस्टॉरंटाचेर वाद भानगडी करून घेतले लायसन मरण आयिल्ल्या मनशाच्या नावान रिन्यू केला म्हूण आरोप काँग्रेस टीएमसी आक्रमक। भानगडी करून लायसन घेतिल्ल्याचो काँग्रेसीचो आरोप इराणीन न्हयकारलो। इराणी म्हणटा राजकीय सुडान चलयल्ली बदनामी वाद घालप्यांक कोर्टान पळयता। फुडल्या 5 वर्षांत 2 लाख संधी तयार जातल्यो लाव घेवपाक प्रत्येकान एक पाऊल फुडें रावचे पडटले म्हणटा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांखळे स्किल इंडिया कार्यावळ। उसगाव गांजे गावात हुंवाराच्या 1 वर्सा उपरांत लोकांनी घरां केली उबी। संसार परत थाटलो। कांय जाणांक सरकाराची मजत जाल्यार कांय जाणांक बऱ्या मागप्यांचो आदार। एकशे 86 पंचायतीच्या वेंचणुके खातीर 6व्या दिसा अर्ज भरूंक मोठो प्रतिसाद। 1270 जाणांनी भरले अर्ज। 6 दिसांत सुमार 4,500 जाणांची उमेदवारी सोमार मेरेन प्राझ। गिरी सर्व्हिस रोड पहिल्याच पावसात खचलो। रिक्षा ड्रायव्हर सादूर आशिल्ल्यान ॲक्सिडेंट टळ्ळो। रस्त्या पोंच्यान वचपी उदकाची पायपलायन डॅमेज जाला आसूंये म्हूण अदमास। अटल सेतूर ॲक्सिडेंट जावन पुलीस कॉन्स्टेबल संदीप नायक आत्ताक सोंपलो। डिवायडर क्रॉस करून फुडल्यान येवपी कॅन्टरार गाडी मोखली म्हूण प्रथमदर्शनी अदमास। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 21,000 वयर ॲक्टिव्ह केशी 1,50,000 फाटल्या 24 वरांत 67 जाण सोंपले। गोंयांत नवे 121 केशी ॲक्टिव्ह केशी 688। कुडचडे बीजेपी मंडळान मनयले राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूचे जयंत। कुडचड्या रॅली काढून पेढे वाटून जैताचो उत्सव। मावळतो राष्ट्रपती रामनाथ कोविंदाक भव्य कार्यावळी समारोप। प्रधानमंत्री मोदी बरोबर डिनर। बार अँड रेस्टॉरंटाचे लायसन प्रकरणात काँग्रेसीच्या बायलांचो आसगावां स्मृती इराणीचो फोटो जाळून निषेध। बंगाल एसएससी रिक्रुटमेंट स्कॅम ईडीन मंत्री पार्थ चॅटर्जीक उखल्लो। ताचे लागची अर्पिता मुखर्जीच्या घरा मेळ्ळे 20 कोटी रुपया। ती काय धरली। राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद आज देशाक करतले संबोधित। राष्ट्रपती कोविंदाचो आज कार्यकाळ सोंपता। द्रौपदी मुर्मू देशाची नवी राष्ट्रपती म्हूण फाल्यां शपथ घेता। फोंड्या पुलिसांनी देवूळ चर्च आनी दर्गात चोरी केल्ल्यांक केली अटक। चोर 29 वर्साचो शिरोडेचो मायझीम डिक्रूज गुन्यांवाची कबुली। फेअर ट्रायल मेळची म्हूण जम्मू आनी काश्मीर लिबरेशन फ्रंटाचो लीडर यासीन मलिकाचे तिहार जेलीत उपोशण। आज गोंयांत पावसाचो येलो अलर्ट। कांय सुवातेर उटंगराची शिटकावणी। लोकांनी सादूर रावचे म्हूण वेधशाळेचो उलो। टीव्ही इंडस्ट्रीचे ॲक्टर 41 वर्साचो दिपेश भानाक मरण। क्रिकेट खेळटाना अकस्मात कोसळ्ळो। हॉस्पिटलात डेड डिक्लेअर। कॉमेडी भुमिके खातीर दिपेश आशिल्लो फामाद।
भारत आड वेस्ट इंडीज दुसरी वन डे आज मॅच जिखून माळो जिखपा खातीर भारतीय पंगड सज्ज.